मिराबाग वाठारांत जावपी प्रस्तावीत बंधारा प्रकल्प निमणे अधिकृतपणान रद्द केलो. हो प्रकल्प रद्द करपा विशींचो सरकाराचो औपचारीक आदेश आंदोलक तशेंच थळाव्यांक मेळ्ळो. 49 दिसांच्या आंदोलनाक यश मेळ्ळें. आंदोलक आनी थळाव्यांनी समाधान उक्तायलें. फाटलो देड म्हयनो जालो मिराबाग वाठारांतलो प्रस्तावीत बंधारो प्रकल्प रद्द करचो हे खातीर थळावे आंदोलन करताले. ह्या आंदोलनाक थळावे पर्यावरण मोगी आनी वेगवेगळ्या सामाजीक संघटनांनी तेंको दिल्लो. ह्या प्रकल्पा खातीर शेतां, देवळां आनी घरां उदका पोंदा वयतली, तशेंच पर्यावरण आनी शेतांक फटको बसतलो अशी भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्ली. देखून प्रकल्पाक विरोध करपा खातीर थळावे एकठांय जाल्ले. फाटलो देड म्हयनो जाले थळाव्यांनी वेगवेगळ्या प्रकारान आंदोलन चालूच दवरिल्लें. सरकारान निमणे लोकांच्या भावनाचो विचार करीत हो प्रकल्प रद्द करपाचो निर्णय घेतिल्ल्यान आंदोलकांनी हे लोकशक्तीचे जैत अशें म्हळें. Bureau report, Gomantak TV.